तुमचं नाव आहे ना जेसन आणि हां एक कोणी येते महिला फुडाक संजीवनी ओटा उडायची म्हणून शेखर भियाता सगळे जबाबदार थँक्यू पयले सुवातेर हांव कोमलीदादी आमचो टोनी प्रेजिडेंट असो एटर्नी जेसनाक तशेंच आमचे सरपंच हांव देव बरें करूं म्हणटा की आमचो खुबसो लॉंग पेंडींग ऑफ इश्यू आसलो जो कोमलीदाद गार्बेजचो आनी आयज जशें इनॉग्रेशन आमी गार्बेजचे प्लांटाचें केल्लें आसा आनी ही सुविधा एक फूल नाचुनाला पंचायतीक आनी फूल ज्युरिडिक्शन नाचून लोकांक एक बरें आसा सो हांव मागता की सगळ्यांनी पंचायती कॉपरेट करचें आनी जशें आयज आमी गार्बेज प्लांट केला तशेंच एवरी संडे आमी गार्बेज कलेक्शन जे ऑलरेडी करता आनी तेतून एक सहभाग करून इच एंड एवरी लोकांनी जे रस्त्यार सुद्दां उडोवचें न्हू जेणे करून आमचो गांव मागीर बुरसो दिसता सो खंय तरी वन ऑफ द बेस्ट नाचुनलो पंचायत आमी थोडेशे वर्सांनीच करया सो हेतून कॉपरेशन जशें आमकां कोमलीदाद करता तशें पंचायतीन ऑलरेडी इनिशिएट घेवन हो येदो व्हडलो प्लांट केल्लो आसा आनी फक्त लोकां खातीर केल्लो स्वता आमच्या मेंबरां खातीर न्हू सो हांव मागता की सगळ्यांनी कॉपरेशन करचें आनी जशें आयज सरपंचाचे फुडें भाशण आसतलें आनी तो आपलें भाशण सांगतलो तुमकां बी सो हांव मागता की सगळ्यांनी कॉपरेशन करचें आनी थोडेशे वेळान आमी मे बी वेट जो इश्यू आहा पळय हो गांवांत सॉल्व करपाचो हेचेर आमी डिस्कशन करतले आनी तोय जातले बेगीन आमी सॉल्व करपाचो प्रॉब्लम सॉर्ट आवट करतले आमी हांव काल जनतान आनी विलेज पंचायत नाशनोला आनी आमच्या गांवच्या लोकांच्या नांवान आमच्या टोनीक आनी जेसनाक हे प्रेजिडंट आनी ऑटर्नी हे दोगूय जाण हे कोमलीदादीचे तांच्यांनी आमकां हो जागो दिला म्हणून सगळे तावयो मारून ताका आमी आयज शाबासकी दिल्या उलोवंक सोंपें पूण घडून हाडपाक खूब हें लागता एकटी लागता उणेशीं 2 वर्सां गेलीं म्हाकाय हो प्रोजेक्ट हाडपाक आनी हे हाडपाक म्हाका आमचे सेक्रेटरी न्हय बाय तुका ते रंजनानूय बरो तुका साथ दिला तें तुका पणजे ताणें ते हाचे MRF शेडीच्या SBMA लागीं तें उलयताले आनी मेंबरानूय आमच्या म्हाका प्रत्येक मिटिंगेन सहकार केला म्हणून आमच्या हे मेंबरांक तुका ते देव बरें कर म्हणटा आमकां म्हाका सुद्दां आनी आमचे कोमलीदादीक सुद्दां ऑफर येयली की हो प्रोजेक्ट तुमी ह्या फुडें वचचो कित्याक सायडीक तुका ते डेल्लीकारांचे तुका ते प्रोजेक्ट आयले पूण आमी म्हणलें ना आमी टोनी आनी आमी सारके फर्म रावले ताणें आमकां हायकोर्टाक व्हेले आनी एडवोकेट बॅनीन आमकां ही केस जिखून दिली म्हणून हांव हायकोर्टाक आनी एडवोकेट बॅनीक तुका चडांत चड ते देव बरें कर म्हणटा पूण हो आमी प्रोजेक्ट हाडलोच म्हणून जायना हाचे फुडें गोवा गव्हर्मेंट म्हाका दिसता गार्बेजीक फंड्स आमकां ऑलरेडी तांच्यांनी दिवपाक बंद केले आतां गव्हर्मेंट कितें म्हणटा तुमच्या गांवांत कितें गार्बेज येता तुमी फायनान्शियल तुमी पळोवपाचें आनी तुमची गार्बेज तुमी हे करपाची देखून सगळ्यांचे हो तो प्रोजेक्ट बरो तर जे चलतलो जाल्यार सगळ्यांचो हातभार जाय तेन्ना ती MRF शेड तुका बरी उत्तेली आमची आतां तुका फुडल्या म्हयन्यान बाय जुनाच्या फर्स्ट विकान कित्याक मिशनरी ती तुका ते डेल्लीकान येता ती मिशनरी फूल मिशनरी हाडून ते आमची येवपाची उरल्या थोडी ड्रायची उरल्या आनी थोडी वेट म्हणटक आनी तांचो सायडीक वो उरला ते टॉयलेट आनी हालींच आमी वर्क यो टेंडर केला सुमार 8 lakhs कित्याक सोकला आमकां तुका ते रिटेनिंग वॉल जाय ऑलरेडी टेंडर जाली म्हणटक ती पावसान आमी हे तुका वॉल आमी तुका हें कोत्तेले आमकां ऑफर येयली इवन आल्दोणा तुका सायडीची तुका ते पंचायतीची पूण आमी ताची ऑफर घेवंक ना ऑफर म्हणजे कितें तें म्हणलें कितें तुमची आनी आमची MRF शेड ही करया ते मच करया आमी ताका एग्री जावंक आमची शेड आमी तुका सांबाळटले देखून हांव तुमचे लागीं मागता आख्ख्या वाड्या लागीं कित्याक आतां भायलेल्यो लोक येवन तांची गार्बेज चड जाता स्पेशली तुका तांचे ते नॅपकीन आनी हे चड हातून वदीक तुका ते वाट लायता म्हणटक आमचे लागीं सगळे ते मिशनरी आसलेले
आमी विथ सेक्युरिटी आनी विथ लेबरांक आमी तुमकां ते प्रोवायड करतले, पूण तुमचो हावस टॅक्स कॉमर्शियल टॅक्स मातसो वाडटलो म्हणून तुमी सगळ्यांनी आमकां पंचायतीक हे कॉपरेट करपाक जाय. आनी कोणूय आसूं, आतां फुडलो सरपंच आमचो ते निलेश जाता, निलेशान हे म्हाज्या फुडल्यान हे वर्क तुका कॅरी ऑन करूंक जाय. म्हाजो ताका साथ आसतलो, हे उरलेल्याच्या त्या मेंबराचो, देखून सगळे आमी हो प्रोजेक्ट एकवटात रावन आमी सदीं बरे भाशेन आमी वो करया. मॉनिटरींग करपाक तेंच्यांनी एक हें काडलां, तेंच्यांनी एक 4-5 जाणांचे तुका पॅनल काडला, आनी ते पॅनल तुका हांगासरले तुका टेंडर वतले, कित्याक तांचे लागीं तुका स्पेशल तुका मिशिनरी तुका ही आहा तुका ते चलोवपाची आहा. देखून आमचे लागीं ही तुका मिशिनरी तुका चलोवपाक तुका हाची कित्याक म्हाका दिसता मेन तुका ती ही हायड्रोलीक ती आमचे लागीं तुका चलोवपाक येते जावचें ना. आनी इवन आमकां एमपीन सांगलां आनी श्रीपदान आमकां ते प्रॉमीस केलां आपूण तुमकां व्हडलें हें दिता म्हणून, गार्बेज ह्या वॅन दिता म्हणून. ते वॅन बा आमच्यान तुका हें करूं येता, पूण भितर हें तर ते मॉनिटरींग जर हें करतलो जाल्यार तांचे स्पेशल पॅनलाचे आमी मनीस हाडून हे आमी हें करतले. Last 5 years before, Freddie approached us to give him 200 square meters for garbage plant. His application कोमुनिदारी घाले आनी आमी तेन्ना ताका 200 आमी ताका व्हडे क्वेश्चन 500 स्क्वेअर मिटर दिले ऑन लीज फॉर 5 years. And after that we renewed the lease and we will always renew the lease. आनी आमचे कोमुनिटीचे 2 मेंबर आसतले टू मॉनिटर गार्बेज सारकी क्लियर जाता की ना पळय ती. हे गार्बेजीक लागून खूब ऑब्स्टिकल्स आयले आमकां. सायड नेबर came and offered us cash in lakhs, ते सगळे जाणत, and we refused. I put my foot down, nothing. Even panchayat members approached me, warrior mashe party warrior. I said no, nothing doing. It will come here or we will not give you any other space. They took us to High Court. Thanks for the Sarpanch and the secretary and Advocate Benny. They fought the case, they won the case, and I have to thank Jason in a special way who attended the case with our lawyer and stood firm that we will not shift the thing, because the NOCs, all this thing was given much before that project could come into this thing. That land belongs to Aldona Panchayat. This is the border of Nashnala Panchayat. Aldona Panchayat members, even the MLA approached us to bring their garbage here, and we firmly said no. This is only for Nashnala. You all have a place in Aldona. You all manage your own garbage. Thanks for the Panchayat members, and thanks very much for Jason for being a great help to us during this crisis.